अजे पर्वकालारी आमच्या हिंदू धर्माचे नूतन संवत्सर म्हणजे नवे वर्ष पराभव नाम संवत्सर. या संवत्सराचं नाम पराभव. सर्वे साधारण ताका संसार पाडवो गुढीपाडवा अशें म्हण संबोधन करतात. त्या मागची पुरा आमी विचार केला त्या दिवस कितें करचें म्हणून. प्रथम आतां कितें म्हळ्यार तूं देवाल भेटी, मालगड्याला भेटी आशिर्वाद, मागीर घरांत तें जेवण खाण पुरो आशिल्लें. ती हिंदू धर्मात प्रतीक म्हणून गुढी म्हणटात आमी. भगवत बावट त्याच्या घरात लावचे. तेच प्रमाणे आमगेले कोण इश्ट लागींच कोण आसा तांचे बरोबर मेळून आनंदान तो दिवस काडचो. आनी हिंदू धर्मान सांगिल्लें 3.5 मुहूर्तांतू हो एक मुहूर्त. ह्या मुहूर्तार खंयचे पळोवपा म्हणा शुभ कार्य, शुभ मुहूर्त आशिल्ले निमित्त खंयचे आमी टायम घेवन पळोवपा म्हणना. सबंद दिवस हो संसार पाडवो शुभकारक दिवस आसा. त्या दिवसान तूं गुरू भेट, कुलदेवताल भेट, इश्ट देवता भेट हें परत सांगिल्लें आसा. आनी धर्म बुद्धी आसा पळय ते आमकां लागीं जागृत जावका. हें प्रत्येक संवसारांत आमी विचार करता. ह्या संवत्सराचो विशेश कितके म्हळ्यार प्रत्येक संवत्सराक राज म्हूण आसा. आनी ह्या संवत्सराक गुरू ग्रह आसा ते राज. गुरू ग्रह आशिल्ले निमित्त आनी म्हळ्यार संवत्सर गुरुवार धरून स्टार्ट जाता आसा. तें विशिश्ट आसा. गुरुग्रह प्रधान राजा गुरुवार आनी गुरु सान्निध्यान तुंबा बसयला आसा. म्हाका दिसता असल योग आसा न्ही सादारण आमकां मेळटा बारी अप्रूप. केवळ पुण्यवशांत आतां एक सान उदाहरण जर घेतल्यार आमकां गोंयच्यान पळयल्यार सकाळीं येवन पावल्यार 2 घंटे वतात. तेच पळयल्यार कांय विशेष कसन प्राप्ती ना. ह्या दृश्टीन जर पळयल्यार व्यवहार दृश्टीन जाल्यार कोण येस ना. इवन अध्यात्म दृश्टीन जाल्यार तिका म्हणटाले की आतां फक्त 2-3 तास रावताले कित्याक म्हण. कितकें तें तांकां प्राप्त जावचें अशें म्हण त्या देवान तशी बुद्धी दिल्या. सो आजी हे नवीन संवत्सर पुरा प्रथम गणपती आयले नाजाल्यार गणपती पळोवप येता. गणपती पुरो करून गॅस काडका. तेच प्रमाणे गुरू कोण आसा आमकां म्हालगड पुरा पित्र इश्ट देवता कुलदेवता पुरा लोकांक उदकास काडच्यो. हाजी विचार करचो म्हळ्यार प्रत्येक संवत्सरांत तुमी 3 पिरियड घेवचे. पास्ट म्हणटा कालचे, वर्तमान आनी भविष्य. आतां वर्तमान म्हणटा तुमी कितके केलें म्हण ह्या स्थितीर आमी आसात. सुख की दुःख की. थोडे लोक सुखान आसा दुखांत आसात. आनी ते वर्तमानांत खंयचे भूतकालांत केल्ले कर्म कसान आसा पळय तांतू प्रारब्ध म्हूण एक पार्ट आसता. तें प्रारब्ध कर्म ते कोणाक चुकोवचें जायना. ते पर लोकांक भोगून काडचें येता. सर्वे साधारण तें देव सुद्दां इंटरफियर जायना तांत. म्हळ्यार देवाल एक अशें आसा म्हळ्यार इंटरफियर जायना म्हूण अशें न्ही. बट तो केन्ना म्हूण ताका चुकोवता. ताका तें केन्ना विचार तेन्ना काडचें तें. आनी बाय रूल बाय हाजेर आमी सांगचे ना की देवा हें काड म्हूण. कित्याक प्रारब्ध भोगताना आमकां एक शिक्षण आसता तो खंयचे प्रकार कर्म केलें म्हूण आमकां कल्पना येता. आनी मुखार तुमी अशें कल्प कर न्हय म्हणून तें देव शिक्षण दिता. ताचे खातीर तो प्रारब्ध खंय करता म्हळ्यार तें डायल्यूट देव करच्याक वचना. सो आज आमी वर्तमान पळयलें काल. थोडे लोक सूख आशिल्लें आनी दुख्ख म्हणटात. काल दुख्ख आशिल्लें आज म्हणटात सान आसतना आमी अशें तशें आज बरें आसत अशें पुरो आसा पळय. सो हें प्रेजेंट ताका लिंक आसा खंयच्या वर्तमानाक भूतकालाक. आतां प्रॉब्लम कसो म्हळ्यार भविश्याचें. आतां भविश्य तुमगेल्या हातांत कशें आसा म्हळ्यार आज कसं करता ताजेर निर्धार जाल्लो आसा. हें कर्म 3 प्रकार आमी क्लासिफाय केलें. टोटल कर्म आमगेलें ह्या जल्मांत म्हण संचित म्हणटाची टोटॅलिटी. आतां वीच इज ड्यू फॉर भोगच्याक आसा न्ही ताका प्रारब्ध म्हणटाची. येट टू कम आनीक येवचें आसा. म्हण आमी केन्ना एक उदाहरण दिवचें आसा. एक झाडाक फूल सोडटा. फूल सोडिल्ले नंतर फुलाक काय मीड लागना.
कितले की फूल गेलो तांतो ते मिडीन पुराक फ्रुट्स जायना थोडे मीड पण वता. तशेंच आमगेले 3 प्रकार संचिता टोटालिटी फूल जाल्ला बरी तांचो प्रारब्ध थोडो भोगता आसाचे आनीक येट टू कम मुखार धरचे आसता का. आतां येट टू कम कसं आसा पळय तें आमी आराधन करून घेवन तें क्षीण करचें साध्य आसा आमगेलें. म्हण ताका देवता आराधना की गुरू सेवा गुरू भक्ती हें परत करून काडयता. सच पळय हें कशें लिंक आसा म्हणून पास्ट प्रेजेंट आनी फ्युचर. सो प्रेजेंट तुमी आतां कशें करता की म्हळ्यार हें भोगता वचचें आमी आनी मुखार तें कसं येवचें आसा पळय ताका ब्लॉक करचो प्रयत्न करता. आनी ताका आमी इंटेन्स डिवोशन कॅज्युअल उपयोग ना तो खंय कितें केलें काय पांय पडलें आनी तेन्ना कसं जायना. तशें आमी देवा लागीं आज पळय मागचें कितें म्हळ्यार तशें आमकां तें इंटेन्स डिवोशन डीप डिवोशन म्हणटा न्ही तशी ती बुद्धी आमकां दिवची. आतां मस्त लोक कसं करता की म्हळ्यार हें पळयलें म्हगेलें रातचें खंयचें म्हगेलें कसं आसा म्हूण तें बसल्यार प्रयोजन कांय ना रातचें पळोवन बसलें भविश्य कसं आसा म्हगेल्या भविश्यांत तो अशें आसा तशें आसा आचड ना म्हूण तें कांय मेळना. तुमी एक लक्षांत दवरता हें पुरो सिस्टम आज आमी बशिल्ले आसा पळय हांगा आमकां हांगा बसकार आयलें आमी कसं करता पळय देवान डिसायड केल्लें आसता. आमकां योग्यते प्रमाणे आमकां पर्यंत दिल्लें आसा कोणाक तें कोणाक हें परत दिलें. देवान केन्ना प्रत्येकाक एक रोल दिला एक डेसिग्नेशन दिलें ताणें कशें करता म्हळ्यार तें कर्तव्य दृश्टीन तो प्रयत्न करून घेवन तें परत आनी करता. प्रयत्न करना वगी बसून आस न्ही म्हगेलें समना थोडे लोकांक तें बसचें म्हाका शनी कोण म्हळ्यार खुजेर हांव संदी कसंय केलें की बरें प्रयत्न करना हांव म्हूण आतां खंय जाता की म्हळ्यार क्रिएटिविटी प्रयत्न म्हणटा मनशाक इम्पॉर्टंट. सो प्रयत्न करता प्रयत्न केल्यार देव साथ दिता. ग्रह कितलें क्रूर आसो हें सिस्टम कोण डेवलप केलें कोण क्रिएट केलें देवान महाविष्णून परत केलें. ग्रह कितले क्रूर आसले की ताणें एक वेवस्था केल्या न्ही तुमकां. आतां देवान कसं म्हणून केलें आध्यात्मिक लायनांत गुरू मार्गदर्शन आसा ग्रह पीड आसल्या ग्रहाचे श्लोक की जप शांती हें पुरा करून सांगिल्लें आसा. सर्व प्रकार देवान वेवस्था केला उपाय दिला आमकां जाल्यार आमी वी आर नॉट प्रिपेर्ड टू डू इट. सो आमी कसं करता की म्हळ्यार केवल भविश्य वाचता भशेन न्ही थोडे लोकांक दिवचो पळोवचें आज खंयचे फेवरेबल नंबर आज म्हगेली राशी कसं आसा आनी ते न्यूज पेपरां पळय बरें आनी तें जावच ना कांय ना आनी पळोवचें मुखार वचचें फाल्यां आनी पळोवचें म्हगेली राशी कसं आसा म्हूण तें कसं जायना. ताजे कितें तुमी देवान नामस्मरण हें परत केलें आसल्यार कितलें आमकां बेनिफीट आशिल्लें. सो हांव इतलें म्हणचें आसता खंय की म्हळ्यार खाली तुमी फ्युचर भविश्य म्हणून घेवन वगी बसचें न्ही तुमी कसं आसा तो टायम आसा पळय देवालें नामस्मरण की जप तपान तुजी जालें तशें करता. आज संवत्सरान तूं राजगुरू आशिल्ले निमित्त आमकां कसं भंय ना. पावस ताणें वेवस्था केला विपुल वृश्टी विपुल धान्य तेच म्हळ्यार समृद्धी धार्मीक कृत्य वाडटा खंय ह्या संवत्सरान कित्याक गुरू पळयता आसना ताणेंच तो राज्य जाल्ले निमित्त तो परत दंडन दिता कर्ण जगारी. सो गुरू हाजें राज्य जाल्लो आसा सर्व लोकांक धार्मीक अभिवृद्धी धार्मीक एक्टिविटीज यज्ञ याग आसून पुरा वाडटा आनी वाडटले अनुष्ठान वाडटा. तेच प्रमाणे पुरा नैसर्गिक कसं आसा फलवस्तू दूद हें पुरा हैन्य म्हणटा न्ही ताजी पुरा समृद्धी जाता खंय. जाल्यार पॉलिटिकली एक जर पळयल्यार परस्पर मनस्ताप झगडे हें पुरो आशिल्लें नाजाल्यार तें पयलीं दवरून आसा महाभारत काल दवरून आसा हें पुरो आनी आज आसा म्हूण तें कांय घोट न्ही आमकां तें पार्ट नाका. आमकां पार्ट करून जाय की म्हळ्यार धार्मीक कृत्य करच्याक गुरू सपोर्ट आसा तेंच आमी घेवन वचले ताका तशी अशी अशें म्हूण ता परत घेवन बसनाका. आनीक कशें की म्हळ्यार ह्या संवत्सरान तूं हे रोग म्हणटा पळय रोग रुजीन तें वाड जावचे चान्स आसा. झगडे डिस्प्यूट मारामारी हें परत पळयता आसा आमी तें परत चालू आसतलें. तेंची उद्यान अनाहूत आसा पळय फायर एक्सिडेंट तें परत वाडटलें. चोरान भंय जास्त आसा म्हळ्यार लोकांक अनेक प्रकार पीड आसतली जाल्यार सर्व पिडा हर एकलो आसना आमकां ताका जड जालें खंयचें पीड ना म्हूण आमी आनी परत चोडल्यान पिडा पिडा म्हणून बसचें ना. हें मनच आमगेलें पिडा हें मन आसा पळय तेंच सगळे दिवस तेंच कॅल्कुलेट करता गूड एंड बॅड. एक आमी सर्व लोकांक लक्ष दवरता तें कशें की म्हळ्यार
संवत्सर गुरू लादीन आशिल्ले निमित्त, गुरू नांवार आशिल्ले निमित्त, गुरू राज आशिल्ले निमित्त सर्वांक हांव कसं म्हणटा म्हळ्यार गुरूला आराधन विशेष प्रमाण करा तुम्ही. आता करता आसात तुम्ही जाल्यार विशेष प्रमाण गुरूला आराधन करा. म्हणून ताजे खातीर देवान परत वेवस्थ केलें. आज गुरूला आराधन करता गुरूला नांव घेवचें, गुरू जप दत्तात्रेयान की गुरू भिवन म्हणटा की पुरो श्री गुरुदेव दत्त ते कोणें म्हणूं शकता. आनी कोणा वाच्य आसा पुरो आतां समग्र आयलें आमकां. दत्तात्रेय म्हळ्यार महाराजान चरित्र गुरुचरित्र आतां कलकोट आयलें तें कांय उणी ना तशें. तशें तें साहित्य अनेक आसा. कृष्ण जगद्गुरू आशिल्ले निमित्त तागेलें आराधन केलें सुद्दां जाता. कृष्ण वंदे जगद्गुरू तें जगद्गुरूच तो. जाल्यार कृष्ण देव म्हणून आमकां कल्पना आशिल्ले निमित्त हें आमी हें करचें. मागीर वचचें खंय की म्हळ्यार थंय वता थंय कृष्णा लेगीत वचचें तें परत. कित्याक ताणें हें परत वेवस्थ केलें. दत्तात्रेय परत विष्णू अवतार आतां नागवेंद्र स्वामी जाता की तेंची प्रल्हाद रायल अवतार तो. ताच्या निमित्त देव आनी गुरू हातूंत खंयचे डिफरन्स येना हें परत तांकां मान्य आसा. सो आमी सर्वांनी कशें करचें म्हळ्यार ह्या संवत्सरांत सबंद संवत्सरांत गुरूला आराधन विशेष प्रमाण करचें. तशें केल्यार आमकां इश्टार्थ सिद्धी, उत्तम आरोग्य, धन कनकादी म्हणटा न्ही तो पुरो समृद्धी प्राप्त जातली. आनी कोणाक ग्रहबाध आसा पळय ती क्षीण जाता. सो गुरू मुखार ते गुरू म्हळ्यार अत्यंत शुभकारक ग्रह ते. ताजे मुखांतर ताका आराधने निमित्त परत कसकसाने आसा तें उण जाता. आमकां ती पिडा पुरो उण जाता. आतां कश्ट नश्ट पळयल्यार कोण गुरूला आराधन करता तांचें उण जातालें. गुरू भक्त कोण आसता ते तांकां उण जाता. देशांत तो आहाराचें की पावसाचें डेफिशियन्सी उरेश ना. संत म्हणलें आसता न्ही करावेळ बेल्ट आसा पळय हांगा पावस जावचो. ह्या वर्सा करावेळ सबंद आसलें पावस बेगीन जास्त जावचें ताणें प्रिडिक्शन केल्लें आसा. राजकीय अस्थिरता आसतली, पॉलिटिकली स्पिकींग राजकीय अस्थिरता आसतली आनी तो पळयता आसता चालू आसा आमगेल्या हातूंत. प्रकृती विकोप आसतलो म्हळ्यार भूकंप पासून पुरा की उज्याचे पुरा तसले इन्सिडेंट आसतले. आनीक म्हळ्यार तीव्र सन हीट आसा पळय तें पळयत हीट भोगता आसाचें तें. आनी पुरो इवन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट म्हणटा म्हळ्यार अंद हीट जास्त आसता. फायनली आमी एक विचार करता आत्मावलोकन म्हणटात आमी इंट्रोस्पेक्शन करता. इंट्रोस्पेक्शन खंय की म्हळ्यार शुद्ध संकल्पाची करून घेवका. खंय संकल्प करता शुद्ध संकल्प आमी करता आनी ते संकल्प धड करता कॅज्युअल न्ही. खरें धरें म्हणणें पुरो चलना. ताणें अशें म्हणलें आसा तुमगेलो संकल्प जर एक शुद्ध आसा न्ही तो इक्वलंट टू 1000 प्रार्थना केले म्हणून. विचार जर बरे आसा वन गूड थॉट वन गूड संकल्प इज इक्वलंट टू थाउजंड्स ऑफ प्रेयर्स पण विवेकानंदान सांगिल्लें आसा. म्हण तुमगेले संकल्प जर बरो आसा जर उत्तम विचार केला जे गुरू भक्ती करता गुरुचरित्र वाचता गुरूले आराधन करता हे एक तुमी विचार केल्यार इट इज इक्वलंट टू थाउजंड्स ऑफ प्रेयर्स म्हणून तें तुमी शुद्ध संकल्प करता. सो अनेक संकल्प तुमी कशें करता म्हळ्यार ह्या संवत्सरांत गुरूला अनुग्रह प्राप्त जाले निमित्त गुरू पॉवरफूल आशिल्ले निमित्त निरंतर हांव भक्ती करता निरंतर ध्यान करता हें तुमकां मनान ठेवका. आनी हें पुरा पळयले नंतर अशें एक म्हाका विचार आयलो तुमी सुमार लोक आमगेले ग्रुप आसात वय की न्ही आसा वय की न्ही. आतां हांव ब्रॉडली सकाळी विचार आयलो हांव 3 प्रकारांत कॅटेगरी केले. खंयचे कितले कॅटेगरी तें जास्त जावं. एक कॅटेगरी म्हळ्यार स्टॅग्नेशन कशें आसा तशें आसा 24 वस्त. सेकंड कॅटेगरी थोडे लोक प्रोग्रेस करता आसत. थर्ड कॅटेगरी मुखार गेले मातशेंच आसा. आतां तुमी खंयची कॅटेगरी बसता पळोवका. स्टॅग्नेशन म्हणटा की स्टॅग्नेशन इज डेथ प्रोग्रेस इज लायफ. सो तुमी खंयची कॅटेगरी तें बसता पळोवका. तुमी आर यू प्रोग्रेसींग की तुमी आशिल्ले कडेन आसा ती आशिल्ले कडेन आसा कशें म्हळ्यार ते विचार हें परत चेंज जायना तुमगेले. तेंचे परस्पर कशें डिफरन्स ऑफ ओपिनियन ते परत कसलांक उपयोग येना. आनी मुखार गेल्ले मातशें सुमार हांव पळयलें म्हळ्यार थोडे ग्रॅज्युअली इंट्रस्ट कमी जाता येता मागीर कॅज्युअल जाता डायवर्शन जाता तशें परत जावं न्ही. सो तुमी आतां अवलोकन करचें कळ्ळें हांव खंयचे स्टेज आसा म्हूण.
तुमकां तें दिसता तुमगेलें मन सांगता न्ही मुखार वता आसा किंवा मागशी वता आसा किंवा राबेल कडेन आसा म्हूण तें तुमी विचार करचे आनी अकॉर्डिंगली तुमी तें स्टेप घेवचें. सो आज हे संवत्सरान तूं हे म्हाळसानारायण सान्निध्य, दत्तात्रय सान्निध्य, हे रेअर कॉम्बिनेशन. जागृत देवी तिणें केलें परत वेवस्था केलें म्हणून परत हांगा बसले ताजें तेणें आमकां मन दिलें हें आज बसून हें करा म्हणून. आनी म्हाका दिसता आमगेलें तितलो भाग्यवान आनी कोण ना. सो हाजी इतलो पुरो आमी हें करून घेवन हें पुरो कशें की अल्प सेवा म्हणटा देवाले करचें आमी करता पुरो अल्पची. महान देव आनी गुरू म्हळ्यार महान ताणे. आमी कितले कोटी कटले घालता आतां पळया देवाले परत साम्राज्य सबंद प्रपंच आसा. आमी 1 कोटी की 5 कोटी घालून कसन करचें आसा. सो त्या दृश्टीन आमी कसन एक कल्प करता ती ते देव एक्सेप्ट करता आनी मान्य करता. सो त्या जी संवत्सर आमी हाजे प्रमाण पळयल्यार हांव पयलें म्हणलें आसा आनी तुजें आमचें पडनाकात म्हूण खंयचे लेक्काचार आसा न्ही तें पडच नाका जाल्यार तेका एक मना येता कशें नासतलें आमकां म्हूण. कशें नासतलें म्हळ्यार अशें हांगा आसा. हें खाली आयकूच पुरतें कळ्ळें मनान धरून घेवचें ना. आतां आयवया तांचे कशें केलें 2 पिरियड केला 6 मंथ्स चैत्र टू भाद्रपद मागीर अश्विन नवरात्री टू फाल्गुन. सो चैत्र टू भाद्रपद 6 म्हयने. मेष राशी आय आनी व्यय म्हणटा ती. आय म्हळ्यार येवचें, व्यय म्हळ्यार एक्सपेंडिचर. मेष 11 आनी 5, वृषभ 5 आनी 14, मिथुन राशी 8, 11, कर्क राशी 2 आनी 11, सिंह 5, 5 इक्वल, कन्या राशी 8 आनी 11, तुला 5 आनी 14, वृश्चिक 11 आनी 5, धनु 14 आनी 11. सो म्हाका दिसता हायेस्ट बेनिफीट हांकां मेळ्ळें वृश्चिक आनी धनु. आतां कितले एक्चुअली पळोवका. मकर राशीक 2 आनी 8, कुंभ राशीक 2 आनी 8, मीन 14 आनी 11. आतां 2 राशी लोकांक कोणाक सांगचें ना म्हळ्यार पुरो मागचें येतलें तांचे वृश्चिक आनी धनु. कोण सांगला कोणें खंयचें तरी तिग लोक हांगा मेळ्ळा आनी तिग लोक आसात राशीचे तातूंत प्रॉब्लम मात सांगेत. अश्विन टू फाल्गुन आता मेष 14 आनी 11, वृषभ 8 आनी 5, मिथुन 14 आनी 2, कर्क 8 आनी 14, सिंह 11 आनी 11, कन्या 14 आनी 2. कन्या भयंकर स्ट्रॉंग आसा. खंयचे नेक्स्ट तुका कन्या अशें प्रमाणे वय कितें इनकम म्हणा तुका. कन्या तुला राशी 8 आनी 5, वृश्चिक 14 आनी 11, धनु 11 आनी 2. हे दोन्ही घटचे आसत वृश्चिक आनी धनु. मकर 5 आनी कसलें ना. मकर 5, 5, कुंभ 5, 5, मीन 11 आनी 2. सो रिजल्ट म्हणल्यार बरी हें पुरो ग्रहाचे हाजे बरें सांगेलें आसता न्ही. बट आमकां मेन कशें की म्हळ्यार हें कसन प्राप्त जालें पळोवचें. तुमी लेखाचार कशें करता म्हळ्यार हें कितलें कमयलां आमी तें कितलें दिलें म्हूण. सो आज हे मुहूर्तार आमी अशें विचार केलो की अक्कलकोट महाराजालें मराठी एडिशन तें आजी भायर काडचें म्हणून तांतूं मस्त परत हें आयलां आमकां. सो आजी तांणी हें एडिशन तांणी प्रयत्न हांणी कोण लक्ष्मी उपेंद्र हाणें प्रयत्न पुरो केल्लो आसा माधवान पुरा तें तयार करपाक. आतां तांतूं एज फार एज पॉसिबल परत कंप्लीट आसा. मदें मदें खंय तरी 1-2 सेंटेन्स आसताले पूण आमी कितें केलें आतां तें परत तितलें काय दवरलें. सो आजी हें चरित्र तें खंय आसता आमगेलें देवदास नायक ममतान हें करचें. या राशी खंयची भोवली राशी